पेडणे चडशा वाठारांनी बिबट्याचो आकांत पातळ्ळा। कांय वाठारांनी रान खात्यान पांजरो दवरला। आतां बिबट्यान बोंबवाडो तुये वाठारांतल्या जनावरांचेर हल्लो केला। रातचे लोक भोंवतात, मनशांक फापशिले जाल्यार जबाबदार कोण? थळाव्यांनी सरकाराक विचारला। पळयात संदीप कामुलकाराचो रिपोर्ट। हांव आतां चंदन नायक हेच्या घराच कडेन आसा आनी ज्या राती कालच्या राती तेंच्या पाळीव कुत्र्याक व्हेल्लेलो आसा। अजून फायंड आवट जावंक ना वाघ का लेपर्ड कोणूय असो तो अजून तशें जावंक ना। आतां हे पाळीव कुत्र्यांक व्हेल्लेले आसा। समजा चंदन नायक आतांच म्हाजे बरोबर उलयतालो, तो सांगतालो की आपण रातचो बी असो येता, सांगो येना। हांगासर 2-3 फावटी इन्सिडंट हो जाल्लो, हो तिसरो इन्सिडंट त्याच्याच घरा कडेन हो तिसरो इन्सिडंट। कारण शेजाराक तेंचे कुत्रे व्हेल्लेले आसा, तेच्या देगेक एक गाय व्हेल्लेली आसा आनी आयज हो हेचो इतले फेन्सिंग आसतना सुद्दां तेचो कुत्रो व्हेल्लेलो आसा। तर तेणेन एक मागणी केल्लेली आहा फॉरेस्ट डिपार्टमेंटा कडेन की बेगींतल्या बेगीन हेचो बंदोबस्त करचो। कारण मनशाचेर हल्लो करच्या पयलीं तेका म्हाका दिसता फॉरेस्ट डिपार्टमेंटान बेगींतल्या बेगीन जेरबंद करचो अशी सगळ्यांची मागणी आसा। फॉरेस्ट डिपार्टमेंटान फाटल्याच दिसांनी फाटल्याच आठवड्याक पालया हांगासर एक केज लायलेली आसा धरपाक, थंयसरय बोवाळो खूब घातलेलो। चंदन, म्हाका सांग, राती तुमचो एक कुत्रो वागान व्हेलो म्हणून हें जाल्लेलो आसा, तेका पाळलेलो आसा, तुमी हें केलो, तुमचो मनजात ती, आमी म्हणटा मनजात, तरी आसतना तेचो प्राण तो लास्ट गेलोच। बरोबर। आतां ही तुजी इतकी सेफ्टी आसतना, इतको दुरी घडलो आसतना वाघ भितर येवन गेलो, अन्य लोकांचें कशें कितें? आतां सांगपाचें म्हणल्यार आतां प्रत्येक आमी रातचे आतां घरा येता, लेट येता, मोटरसायकल येता आनी कितें, तेन्ना आमकां हो सारको ह्या वागाचो आतां भंय दिसपाक लागलो की आमचेर सुद्दां ते अटॅक करूंक शकता म्हणून। सो तेका लागून ह्या फॉरेस्ट डिपार्टमेंटान तेचेर कारवाय करपाक जाय। कारण हें अशें हें पयलेंच न्हू म्हाजें, आनीक हेच्या पयलीं खूब जाणांच्या घरांसून व्हेल्लेले आसात, हे व्हेल्लेले आसात, सकयल हरमलगडा व्हेल्ले आसात, तुमच्या शेजाराकय पयलीं गाय व्हेल्लेली फाटल्यान त्या सायडीक व्हेल्ले आसा, परत बिरदोडांनी व्हेल्ले आसा, जायते जाग्यार व्हेल्ले आसा। हें खंय तरी स्टॉप जावपाक जाय। पालयान तेंच्यांनी एक केज लायलेले, हय, आनी हांगासर सुद्दां आमच्या तें ग्रामपंचायत सकयल सुद्दां एक फाटल्या एक वरासभर पयलीं लायिल्ली आसा, थंय सुद्दां तांकां तो मेळोंक ना। पूण तो गांवान भोंवता। हय, भोंवता। सो तुमी तें डिपार्टमेंट फॉरेस्ट डिपार्टमेंट कितें तेचें करपाचें आनी ताका हांगालो व्हरपाचो, नाजाल्यार आमकांय हांगासर लोकांक भंय बी उरतलो तो। मनशाचेर अटॅक करीत जाल्यार प्रॉब्लेम जातलो। हय, जातलो। ही जनावरां आमी म्हणटा आनी उगी रावता, पूण जनावरां जाता कितें प्रत्येक फावटी लोक जनावर म्हणटा आनी तेचेर कांय लक्ष घेयना व्हडलो असो। फाल्यां सकाळीं जर कदाचित जालें कोणाचेर अटॅक जाल्यार मागीर कितें करपाचें? तुजें सगळें हें आसतना, फेन्सिंग आसतना सुद्दां आसतना जाल्यार बाकीच्यांचे जे अशेंच ओपन आसा पळय तेंच्यांनी मागीर कितें करपाचें? गोवा 365 खातीर संदीप कामुलकार, समृता खनगांवकार आनी संगीता ओली।